आयज आमी हांव आमचो गाडयांचो इशू. आयज आमी डेप्युटी कलेक्टराक मेळोंक येयलेले, कितें लेटस्ट अपडेट आहा ती घेवपाक. आमकां डेप्युटी कलेक्टर एकदम परफेक्ट बरो आमकां रिस्पॉन्स दिला आनी तो प्रोसेस चालू आहा आनी तो म्हणटा आमी फेज वायज तुमकां हें करतले. आनी तांकां आमी हें विचारलें, जर तर इलेक्शन जरी तर येत जाल्यार आमकां इफेक्ट जाता, तो म्हणलो इफेक्ट पासून जायत जाल्यार we will do all the ground work आनी लास्ट म्हणटा तो करुया आमी. आयज आमी कित्याक हिंगा येयलेले, आयज एग्जॅक्टली आमकां एक वरस जालें आमचे जे गाडे आहा हे 1 जुलय 2021 मोडलेले. सो आयज आमी एक वरस जालें लोक हिंगा जॉबलेस आसा आनी लोकांक त्रासान पडले लोक. सो आमी कित्याक डेप्युटी कलेक्टराक आमकां रोखडेच म्हणजे जे 20थार हिंगा PWDानसून फायल पावलेली, 21 रोखडेच आमी एक मिटींग केल्ली डेप्युटी कलेक्टरा कडेन आनी डेप्युटी कलेक्टर जो प्रोसेस आहा तो चालू आहा म्हणटा तो. ओके, आनी आमी ह्या डेप्युटी एटलिस्ट रेवेन्यू डिपार्टमेंटाचे आमी सॅटिस्फायड आहा because he was very young and dynamic officer. सगळे बरे भाशेन सांगलां न्ही आमकां करता म्हणून. ओके, जर रेवेन्यू मिनिस्टर बाबूश मोन्सेरात बी कितें मेळपाचे तुमी प्रयत्न बी केला हेज्या संबंदान? ना, पळय आमी जे मिनिस्टरांक मेळपाचें, CMांक मेळपाचें, पळय एवरी डिपार्टमेंटान ऑफीस आहा, ऑफिस आहा म्हणजे रेवेन्यू मिनिस्टर आहा जाल्यार तेज्या अंडर ऑफीस आहा, ते ऑफिसांनी लोक काम करूंक जाय न्हू. आनी जर तर काम जायना जाल्यार मागीर मिनिस्टराक मेळोंक जाय न्हू वचोन न्हू. म्हणल्यार काम जायना तें तुमचें? काम जाता आमचें. आतां 20थार हिंगा फायल पावलेली आनी मुवमेंट आमकां जावो तो हिंगा जाता. सो जरी तर जायना जाल्यार आमी रेवेन्यू मिनिस्टराक मेळटले आमी गरज आहा जाल्यार. कितें कारण आसा तुमकां ते इतले एक वर्स तुमकां हाडून दवरला ते तेंच्या? पळय हांव तुका एकूच सांगूंक सोदता सर, की गरिबांक जेन्ना कितें दिवपाचें आसता ते सदांच त्रास जाता. आतां रीच मनशाक कितें दिवंक जाय आसलें, कितें स्कीम दिवंक जाय आसली, रोखडीच जातलें आसलें. बट we don't grumble, आमी हें करुना, पूण आमी तरी फायट करतले आनी आमी मेळो तर आमी झगडटले. आमी आमी तुका सांगूंक शकना कित्याक इतलें 3 म्हयने जाले, 4 म्हयने जाले तो मार्केट बांदून रेडी जाला थिंगा, पूण तो आतां हँड ओवर जावपाचें कोण? I don't expect chief minister to give hand over न्हू, त्या तेजे सकयल डिपार्टमेंट आहा तेणी काम करूंक जाय न्हू टायम टू टायम, जाल्यारूच तें जातलें सारकें. ओके, जाल्यार गरीब कल्याण प्रोग्राम जे BJPन काडला जाल्यार तुमच्या गरिबांक कित्याक त्रास करता ते मग? तें हांव तुका सांगूंक शकना. हांव आमी कोण आमी BJPचे न्हू, काँग्रेसाचे न्हू, कोणा खंयचे पार्टीचे न्हू. We are local people, so I cannot comment on कितें BJPचे, हांव तुका कमेंट करूंक शकना. बरें, thank you very much.